नमस्कार. भारत देशाचो स्वातंत्र्याचो 75वा वर्धापन दीस आमी मनयतात. गोंयांनी 60 वर्सां मुक्तीची पुराय केल्ली आसात आनी ह्या वेळार आमी जेन्ना चर्चा करतात खुबशे जाण म्हणटात की भारत देश स्वातंत्र्य जावन 15-16 वर्सां लागलीं गोंय मुक्तीक आनी नेहरूक दोश दितात, केंद्रीय नेत्यांक काँग्रेसीक दोश दिवपाची एक परंपरा आतां सद्या सुरू जाल्या. पूण नेहरू गांधींनी मुक्तताये विशीं कितें म्हणिल्लें हें आमी मतीन घेवपाक जाय. ताणें म्हणिल्लें भाजून काडपाक जाय. स्वातंत्र्य बेठे कोणाक मेळना. मनीस नागरीक जर जातलो आनी देशाचो खरो नागरीक जातलो जाल्यार तो ह्या सगळ्या स्वातंत्र्याच्या होमखणान भाजून येवपाक जाय. तशें आमी भाजून आयले आहात. भारतीय सैन्य भितर आयले. खूब जाण म्हणटात की गोंयाक 15 वर्सां नंतर सुद्दां केंद्रानूच मुक्ती दिली आनी सहज मुक्ती मेळ्ळी. आनी त्या वेळार लोक तुमी जाणात कितें म्हणटाले त्या वेळार स्वातंत्र्य सैनिकाकय ब्लॅकिस्ट म्हणटाले. ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर आज पळय जेन्ना आमी म्हणटात की खरेंच गोंयाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें आमी कितें केलें, ह्या वेळार एक प्रश्न सदांच निर्माण जाता आनी तो आमी मतीन घेवपाक जाय. तो असो की भारताच्या 15 वर्सां नंतर गोंयाक मुक्ती मेळूनय म्हणजे जवळ जवळ 2 पंचवार्षिक योजना आमकां शेणल्यो तरी आसतना गोंयान पळय केल्ली उदरगत ती सामकी नदरेन भरपा सारकी आसा. तुमी पळयतात ल्हान राज्याच्या तुलनेन गोंय कितलेशे मुखार आसा. कारण गोवा इज ए ब्रँड. हो ब्रँड आमी जेन्ना मुखार घेवन वतात तेन्ना पयलो प्रश्न आमकां पडटा असो की आमी हो जो फाटल्या 25 वर्सान किंवा 50 वर्सान किंवा 60 वर्सान मुक्तताये उपरांत जो प्रवास केलो हो प्रवास आमी योग्य दिकेन केला काय कितें. कारण आमी ओपिनियन पोल कित्याक जिखिल्ले. आमकां एक कल्चर आसा. गोंय एक वेगळे तरेचे राज्य, आमचे नागरीक एक वेगळे भशेचे लोक म्हणून आमकां एक अस्मिता आसा म्हणून सांगून आमी ते वेगळे राज्य दवरिल्ले. आज गोंय मुक्तीच्या 60 वर्सां उपरांत आमी जेन्ना पळयतात तेन्ना आमच्या हाताक कितें लागता काय कितें. जें गोंय आमी निर्माण करूंक सोदताले तें गोंय निर्माण जालें काय कितें. ज्या प्रवासाक आमी भायर सरिल्ले ते योग्य डेस्टिनेशनाचेर आमी वतात काय कितें. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार कितें की जें गोंय ह्या सगळ्या हातूंत भितर आमच्या पुर्वजांनी आमचे जे पळय विचारवंत लेखक आशिल्ले ताणें पळय जें गोंय तांकां निर्माण करपा आशिल्लें तांच्या स्वप्नांतलें गोंय निर्माण करपाच्या नदरेन आमी पावलां घालतात काय कितें. आनी त्या विशयाचेर आमी चर्चा हांगा करूंक जमिल्ले आसात. एक मेगा डिबेट आमी घेतात आनी गोंयचे म्हत्वाचे मानेस्त हांगा जमिल्ले आसात. हांव तुमची थोडे भितर तांची वळख करून दिता. म्हज्या कुशीक आसात रमाकांत बाब खलप, भाई खलप आमी तांकां मोगान म्हणटात. कितलींशीं वर्सां राजकारणांत आसात आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष जो गोंयचो मुळावो प्रादेशीक पक्ष ताचें नेतृत्व केलां ते काँग्रेसचे फुडारी आसात. पूण राजकीय पक्षाच्या भायर हांव तांचे कडेन एक राजकीय विचारवंत म्हणून पळयतां. भाई तुमचीं मतां आमकां जाय पडटलीं. आमचे मदीं आसा सिसील एक आम आदमी पक्षाचे आसले तरी सिसिलाक हांवें पळयत तें एक खडेगाठ रस्त्या वयले झुजारी. एक नव्या जे पळय राजकीय पळय नव्या लिडरशीप जी मुखार येता तातूंत भितर ते म्हाका दिसती पडटा. केन्ना रस्तो रंगयता रातचे 12 वरांचेर हांव आयलें जाल्यार ते रस्तो रंगयताले. एक शेतां वाचोवपा खातीर ते रस्त्यार 5 जाण बायलो ते रस्त्यार रावन घुसलो दिताले. शेतान ऑलरेडी शेतां पुरोवन जालीं. म्हजे मदीं आसात मनोज बाब काकुलेक हांवें आतांच सांगतालो की चेंबर ऑफ कॉमर्साचो तो अध्यक्ष आसतना चेंबरान भितर खरो वॉयस येतालो तो तुजे वेळार. म्हणजे अशें जाता की सरकारान बजेट काडलें सगळे उद्योगपती म्हणटात वा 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 पूण एकलोच विसंगत सूर मनोज बाब दितालो. म्हजे बरोबर अभिजीत बाब प्रभुदेसाय. हांव सदांच क्लावड आल्वारिसाक मानपी पूण क्लावडाचे 2 पावलां मुखार आज अभिजीत उबो आसा आनी सतत रस्त्यार रावन झुजता. गोंयकारपणा खातीर घुसता, गोंयचे जमनी वाचोवपा खातीर घुसता, प्रदुशणाच्या विरुद्ध घुसता. मायनिंगा संदर्भांत ताजो वेगळो विचार तो मांडटा. तो ह्या सगळ्या लोकांक आनीकय आमचे कांय गेस्ट आसात ते येवपाचे आसात. हांव भाई तुमचे कडेन मागतां ह्या प्रश्नाचेर हांवें जो पळय आतां विचार मांडला की हे गोंय आमी खंय फुडें वतात. आमच्यो जमनी ना, आमचें कल्चर शेणलां, आमची पॉलिटिकल दिशा ना आनी जें नेतृत्व आमी फुडें पळयतात तें गोंय सांबाळूंक शकतलें. पहिली गोष्ट तुवें सांगलें हांगा की 15 वर्सां उसरां आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें आनी गांधी आनी इतर हे नेते सांगताले की सगळे आमी बरें भाजून तावून सुलाखून सारकें भायर सरले शिवाय बरे नागरीक जावचे ना. पण तुमी एक लक्षात घ्या, ज्या वेळार आमकां 1961 18 डिसेंबर 19 डिसेंबर भारतीय सैन्य भितर पावले आनी आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें त्या वेळार एकूण एक गोंयकार रस्त्यार भायर सरलो. भारत माता की जय अशें म्हणपाक लागलो. तिरंगा झेंडो हातान घेवन नाचपाक लागले आनी जे सैनीक आयले तांचें स्वागत करपाक लागले. ही उर्मी तांकां दिली कोणें? हे देशप्रेम त्यांच्या निर्माण कशें जालें? कारण मुळातच त्यांच्या भितर ते निर्माण जाल्ले. मदल्या काळात जो पुर्तुगीजांनी हांगाची दडपशाही सुरू केली
आणि भारतान जें घडटलें तें सगळें ते वाचतले पळयतले कानार तांच्यो खबरी पावतल्यो. महाराष्ट्र कर्नाटक ह्या सीमा भागांत जो कितें ट्रान्सफॉर्मेशन जातलें सामाजीक राजकीय जातलें तांचो इफेक्ट तांचो असर हे आमच्या लोकांचेर जाल्लो. त्या अर्थान आमी गोंयकार भारतीय पक्के भारतीय म्हणून सिद्ध करून आमी त्या वेळार दाखयलें. हो पयलो भाग जालो. दुसरें जालें की विलिनीकरण करचें काय करूं नये म्हणून ताचेर एक वादावाद जालो आनी आमकां नेतृत्व मेळ्ळें भाऊसाहेब बारोडकार सारकें लिडरशीप करपाक मेळ्ळें. त्या लिडरशिपीन सुरवातीक सांगलें की भाशा मराठी आमची महाराष्ट्राशी आमचे संबंध आसात, नाती गोती आसात, ब्लड रिलेशन्स आसात. सो वी आर पार्ट ऑफ महाराष्ट्र. सो तेन्ना ह्या वेगळेसार कित्याक जाय? आमकां थंय आमी गेल्ले बरें. 67 ताचेर निर्णय जालो की आमकां वेगळेपण रावपाक जाय. मोठ्या मनान ताणें तो मानलो आणि नंतर त्या सरकारान गोंयच्या उदरगतीसाठी संपूर्ण स्वताक वाहून घेतले आणि त्या थोड्या अवधीन अप टू तेंचे मरण जालें 74 त्या मधल्या काळान 73 तांकां मरण आयलें तांकां. त्या काळान गोंयची जी उदरगत जाली ह्या संदर्भात तो रिपोर्ट काही हांव वाचपाक लागलो. तुमकां आश्चर्य दिसतलें. एशियन डेव्हलपमेंट बँकेन सांगलें की गोवा जे डेव्हलपमेंट करता इट इज इक्विवलंट टू ऑर रादर मोर देन द एशियन टायगर्स. प्रोग्रेस ऑफ एशियन टायगर्स म्हणजे कोण? साऊथ कोरिया, जपान ही जी देश आसात हे जो प्रोग्रेस करतले त्यांच्या त्या देशाकडे पुढे सरकी आठवळे खंय हो प्रश्न पडटा. आमी ह्या प्रश्नाक उत्तर दिवकूच जाय. आठवळे खंय आमी की ह्या झगमगाटान आमकां स्वताक विसरले. लोक भायल्यान येवपाक लागले. गोवा म्हणजे आमची इकॉनॉमिक पॉलिसी चुकली, आमचे इंडस्ट्रियलायझेशन चुकलें अशें की आमकां दोनूय जाय पडलें. आमी एक कोण वेगळे सुपुल्ले सुंदर अमके आसा आमी स्वताचीच तोखणाय करपाक उरले आनी त्या तोखणायेन हे आसपास जे कितें घडटा जमनी वचपाक कायदे जे केल्ले लॉ कमिशनचे रिपोर्ट चेअरमॅन हांव आसा ताचे रिपोर्ट आमी दिल्ले की जमनी सांबाळटले जाल्यार एक गोश्ट आसा. कसेल त्याची जमीन खूब भाटकार बुणकार हांचे मदीं झगडी जाली पण भितर हे कायद्यान एक बरी तरतूद आसा. जो कसयता ताणें ते जमनीचो मालक करचो पण ताका ती जमीन विकपाक मेळची ना कोणाकूच. ताका ती जमनीचें रुपांतर करूंक मेळचें ना ही तरतूद त्या कायद्यार आसा म्हणून त्या कायद्याची इम्प्लिमेंट करूया आमी. पण भाई म्हाका आयकलं ना कोणें? पण भाई म्हाका एक सांगात, तुमच्या पक्षान कूळ आणि मुणकार कायदो हाडलो ताजो आज विपर्यास जायना? जाताच. कारण हांव पळयता सगळ्या पंचायतींनी मुणकारांनी घरात डबल केल्या. पंचायती प्रत्येक पंचायती 95% इलिगलिटी जाल्ल्या. ते जालें कित्याक जालें की त्या कायद्याची अंमलबजावणी आमी केलीच ना. सरकार बदलल्या बरोबर विचार विनिमय बदललो. भाटकार मुणकार सगळे एक आतां अशी जाल्या की दोगूय एक जाल्यात आनी ते कितें म्हणटात तुकाय खा आनी हांवूय खाता अशे तरेन. जमनी आमी फुडल्या 5 वर्सांत जमनी वाचून दुसरें आमी सांगलें. आतां पळय तुमी परवा बातमी येवपाक लागली. सरकार सांगपाक लागलो की बेकायदा जमनीची विक्री जाता. म्हजी जमीन हे विकता हाची जमीन तो विकता. कोणाची कोण जमीन ताका मेळना. लँड टायटलिंग बिल कित्याक आसूं न्ही आमचे कडेन? सरकारान कित्याक गॅरंटी दिवं नये? जर एक समजा 1 and 14 फार्म आसा भितर ओनर म्हणून सेसील बाय आसा and if now after that confirmation of that title under that particular law one Cecil is declared as the owner and if she sells it to say X or Y or Z that buyer must get a guarantee from the government that what I am buying nobody can challenge that sale deed. हे खंय आमी करता केलें ना कित्याक? शक्य आसा आमकां हे? इंग्लंडान लॉ आसा म्हणून म्हजो मित्र आमकां आत्तां म्हाका सांगतलो नार्वेकर. अमेरिकेंतल्या काही राज्यांनी आसा. कित्याक आमी हे कायदे हाडले ना? इतले कितें आमी दुर्बुद्ध आसा हे आमकां कळना अशें करपाक? ही जाल्यार परिस्थिती. आनी आमी आमचे तरणाटे जे नवे जे पळय आसात तेंच्या समोरचे आदर्श आमी बदलले. शेतीक आमी कनिश्ट केली. पर्यावरणाक आमी सामके धुडकावन उडयले. आनी कितें गव्हर्मेंटची नोकरी इतल्या पुरतेच आमचो गोंयकार भुरगो उरला थंय. एक जॉब जर तुका ना जाल्यार जायरात जर सरकार करीत तर 1000 भुरगो थंय अर्ज करता. आमी जेन्ना डेव्हलपमेंट म्हणटात तेन्ना खूब पयशे. कारण एका मांडवी पुलाचे 3 पूल. पयशे इज नॉट द ओनली थिंग. आतां डेव्हलपमेंट जालो इंडस्ट्रियल इस्टेटी आयल्यो तातूंत त्या खातीर इंडस्ट्री आयल्यो न्ही. जर इंडस्ट्रियल इस्टेटी येवंक नाशिल्ल्यो आतां त्या कंडिशन ऑफ इंडस्ट्रियल इस्टेट इट इज अ सेपरेट टॉपीक ऑल टुगेदर. दॅट इज बिकॉज ऑफ द सो कॉल्ड एफिशियन्सी ऑफ द वेरियस गव्हर्मेंट्स तो वेगळो. पूण कितें आसा विजन आशिल्लें आनी गोंयकारांनी सपोर्टूय केल्लो. सो आज आमी पळय म्हणटा आज हें जायना तें जायना तें जायना. लेट अस नॉट ब्लेम ओनली द गव्हर्मेंट वेदर इट इज एक्स गव्हर्मेंट किंवा वाय गव्हर्मेंट. फक्त गव्हर्मेंटाचेंच काम न्ही सगळें करपाचें. आमी कितें करता? आमी गोंयकार गोंयान काम करपाक तयार आसा. आमकां वचपाक जाय भायर काम करपाक आनी भायले लोक गोंयान नाका. ही बिलां जाय, पोगो बील जाय, सोगो बील जाय. अरे कित्याक जाय? गोंयकारांक फक्त गव्हर्मेंट जॉब जाय. इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी कितल्यो नोकऱ्यो आसा आमकां काम करपाचें ना कित्याक गव्हर्मेंट काडटा. आनी आय टेल यू आय ब्लेम द पॉलिटिशियन्स ऑल्सो.
गव्हर्मेंट काडटा 10,000 20,000 नोकऱ्यो दिता. अरे इट्स नॉट गव्हर्मेंट जॉब टू गिव जॉब्स. यू ब्रिंग इंडस्ट्री येवपाक तयार आसा हांगा. इंडस्ट्रीक तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर दिया, रस्ते करा सारके, लायटी करा, पावर दियात, इंडस्ट्री इज रेडी टू कम. सो आय थिंक कितें जालां, द प्रायोरिटी ऑफ गव्हर्नन्स इरिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी, प्रायोरिटी ऑफ गव्हर्नन्स हॅज बीन पॉलिटिक्स, हँडलिंग युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी, वीच इज द प्रॉब्लम. जेन्ना आमच्या पॉलिटिशियनाचो मायंडसेट पळय चेंज जातलो की आपूण आय विल रन दीस स्टेट लायक अ कॉर्पोरेट. नाव लेट अस टेक द केस ऑफ तेलंगाना. Telangana, they are running the state like a corporate, like a CEO. He is inviting people to come. हांगा कितें आसा, आपल्या कॉन्स्टिट्युएंसीच्या भुरग्यांक थंय जॉब मेळपाक जाय, हांगा गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक जाय. जर हांगा इंडस्ट्री जर घालतली, तो पयलो ताजो लोकल व्हडलो पॉलिटिशियन कोण MLA न्ही, मिनिस्टर न्हय, सादो पंच आनी सरपंच वतान ताका धमकी दिता, अरे तुजी इंडस्ट्री म्हज्या वॉर्डान आसा, हांगा आसा, म्हज्या भुरग्यांक नोकरी दिवपाक जाय. अशें आसून गोंय कशें सुदारतलें? ना, म्हाका मनोज बाब ह्या हाजेर खरें म्हळ्यार हांव तुका मागीर येवपाक आशिल्लो, पूण हांगा एक बारीकसो एक तुका उपप्रश्न विचारता. तो प्रश्न असो की गव्हर्मेंटा कडेन सेन्सिटिविटी आसा. हांगा इंडस्ट्रियल इस्टेट येता, कोण खबर ना, हांगा एअरपोर्ट येतलो, हांगा येदे व्हडले पूल येतले, हांगा आनी कितें जातलें. अरे लोकां कडेन त्या थंय वचून एक थोडें तरी एक डिस्कशन सुसंवाद करपा नाका. पूण गव्हर्मेंट जिखून आयलें की तांकां लोकां कडेन संबंद हांव तुटतात. तुमकां सांगता, पयलीं म्हणजे आमचे पॉलिटिक्स हॅज गॉन सच अ लो लेवल. फक्त सगळे कितें करता ताका ऑपोजिशन. जर काँग्रेस कितें करता, बीजेपी अपोज करता, बीजेपी करता ताका आप अपोज करता, आप करता ताका आरजी अपोज करता. हाऊ कॅन समबडी ओपोज एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स? आमी हांगा IIT अपोज करता. हाऊ कॅन हातून गोंयची उदरगत कशी जातली? आनी आमी पॉलिटिक्साक गव्हर्मेंटाक ब्लेम करता, गोंयची उदरगत जातली. आनी IIT तुमी हाडपाक दिना हांगा. जस्ट वन एक्झाम्पल आय एम गिविंग. इट्स अ पोल्युटिंग इंडस्ट्री जर आसा, ओपोज करा, एवरीबडी विल कम टू ओपोज. How can an educational institute create pollution? It will create employment at whatever levels. It will only bring in a good inflow of talent into state. हे सगळें आसतना I think we need to decide what we want for Goa. तुका खूप ताळयो पडल्यात. हांव तुजे कडेन परत येता. Thank you. First of all, thank you, Mr. Naik, for inviting me here. It's a pleasure. आता आम्ही 60 years लिबरेशन सेलिब्रेट केला आम्ही गोंयान. बट टुडे every Goinkar is saying, save Goa, save Goa, save Goa. Saglani, the sirs have already spoken. But I will talk on behalf of the Aam Janta. Amka kite tras jata te. Ami ata poilar, the land is getting grabbed. Education system has gone really low. Our healthcare system, sarke, if you go to GMC or any of our government hospitals, it is in such a pathetic condition. रस्त्यार म्हणल्यार थिंगा सारके potholes ha. There's not even one road that we citizens can go smoothly on any of the surface. And these are issues that are not rocket science. This is basic that the government is supposed to provide to every citizen. Don't you think it's our right? It is our right. पूण आतां आमी पळयल्यार की बाबा in terms of land grabbing, there is no kind of protocol on it. There is no system. We are saying development zai. But sustainable development zai amka Goyan. Because Goa is not a state like Maharashtra or state like, Bangalore. It's a big state. It's a very small state. So the land is very precious here. And we don't realize this till it will be finished. Huitsoli kelar, hill cutting solta. Wherever in the fields also, ata puroita ani buildinga katta. I will talk you about my constituency, Taliga constituency. It is not, first it was greenery. Now you can see only skyscraper buildings, 9-story, 14 stories now buildings are coming in. There is no limit to everything. So we as citizens are facing a lot of things. And I being a woman, and I always being part, along with the youth, today women's safety is not given any importance. Kitle kesi. 60 years of liberation. Today we are, any woman has to go to complain also scared. Because then she has to go to court. Some issues are there, molestation, rape cases, online stalking cases. There is no control. And then coming down to the youth. Unemployment is on a rise, sir. Unemployment is on a rise. In our constituency, every Tuesday, there's a big queue of the MLA. You all have seen outside Montserrat's house. Kidyak? Every Tuesday. Soang sumar log eta tinga ratche pasun asa. Is this how
people and citizens are going to be treated after 60 years of liberation? आज आम्ही देशाच्या स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव मनयतात. संविधानान जे आमकां फंडमेंटल रायट्स दिल्यात, हांव गोंय संदर्भांनी हेंच म्हणटा, पूण फंडमेंटल रायट्स जे दिल्यात, लिबर्टी, इक्वॉलिटी, जस्टीस आनी फ्रेटर्निटी, हे चार जर आमी सारके सांबाळिल्ले जाल्यार आज अशी परिस्थिती येवची नाशिल्ली. भाई तुम्ही कल्चर जे पळय आहात तो गोंयचो आमी जे ओपिनियन पोल लढले तातूंत भितर एक तुमी आशिल्ले. आज फाटल्यान वळून पळयत आसतना गोंयचो प्रवास खूब वायट दिसता. ताजें कारण सांगता. आमी सिविलायझेशन आमगेलें खूब फुडें पावलां, पूण कल्चरली आमी खूब फाटीं उरल्यात. सिविलायझेशन आनी कल्चर हातूंतलो फरक आमच्या सो कॉल्ड जे आमचे मंत्री आनी फुडारी आसात तांकां तें कळना. गोंयांत रस्ते जाल्यात, फ्लायओवर जाल्यात, गोंयांत व्हडलीं व्हडलीं मॉल्स आयल्यात, पूण कल्चरली आमी इतले पुअर जावपाक लागल्यात ताजी कोणाक कोण दखल घेना. म्हाका दिसता इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट कल्चर हो. आनी कल्चर म्हणजे तातूंत सगळें आयलें. भाशा आयली, तुजी संस्कृती आयली, लोकभाशा, लोकवेद आयलो, शिक्षण तर आयलेंच पूण लोकवेद आयलो. हाजे कडेन आमी सामकें दुर्लक्ष केलां. ताका लागून आमची बुनयाद आसा ती आमची पयली वीक आसा. एक्चुअली आमगे liberation हय was after independence. But as I look at it, I see we have overtaken the country. You look at our tourism, possibly Maharashtra has about 4 to 5 times or more the beach belt than us. Karnataka has about 3 times. But people somehow come to Goa. Goa has become the world destination for tourism. I see this as the people. Now the people here have got a different dimension than people say from Maharashtra or Karnataka. Somehow the Portuguese influence on the people have given us a new identity. The whole diversity comes from that fact. According to me, that is what we need to celebrate. One. Number two, our human development index is also great compared to other states. Like we will find Kerala is above us, but otherwise we are far ahead of all the big states, of some of the most prosperous states also. So on both these counts, we are far ahead. Somehow, I feel we are a small state. Our smallness is becoming our problem today. Whether it comes to elections, whether it is panchayat elections, municipal elections, state elections, our smallness is the biggest problem. Cleo, I will ask you a question. Then why you are opposing merging Karwar and Sawantwadi in Goa? See, I don't... Because I support, they are Kokani speaking areas. correct. They are Kokani speaking areas. correct. I will give you a chance. This- They are Kokani speaking areas. Your tattva of its formation of a state, supports correct. this. See, that's a debate which could be discussed at some other time. But at the currently when we have a identity issue, I would say our smallness is a problem. अभिजित बाब, हे सगळें तूं आयकलां. म्हाका तुजे सुरवातेचे कमेंट्स जाय. आम्ही या 60 वर्सान टोटली फेल जाल्या. टोटली 100% फेल जाल्या. टू द एक्सटेंट ह्या लेवलाचेर पावल्या की आमी आयजूच यू टर्न माननात जाल्यार आमचे भुरग्यांक मुखार जेवण आनी उदक आसपाना. आमी हांगा पयशांचे उलयतात पूण आमकां आमचे भुरग्यांचो मातसो सुद्दां मोग ना. हांव हें स्पश्ट सगल्यांक मुखार सांगता न्ही. आमी हांगा बसल्यात, आमकांय मोग ना. मोग आशिल्लो जाल्यार आमी ह्या भशेन हें जें चल्लां तें आमी आडावपाक, आमी मुखार रावन आमचे जीव पासून बलिदान करपाक आमी तयार जावपाक जाय. हें समजून घेयात की आझादी जी आमी म्हणटात ताजें युध्द आतां चालू जाता. समजून घेयात आदल्यांनी कितें पॉलिसीज केल्ल्यो तांचे जी जाणीव आसली ते भशेन तांणी केल्ली. पूण आयज जाणीव टोटली चेंज जाल्या आनी उठात सगळे. कित्याक जग काबार जावपा कडेन पावला म्हूण आयकलां.
तुमी आयकलां क्लायमेट चेंज म्हणटा तें आयकलां, ताजेर कोणी उलयनात. कित्याक उलयनात? कित्याक आमकां ही ऐश, हें आमी जे लग्जरीज जी आसा पळय ती आमकां सोडपा नाकात, ती आमकां सोडपाकूच पडटली. अभिजित बाब, थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही कमेंट, तुम्ही आमच्या म्हाका दिसता ह्या चर्चेक एक दिशा दिल्या. आनी ह्या आमच्या चर्चेचो विशयच आसा गोवा अवेकनिंग. गोंय उठ्ठा काय कितें, आनी हें केन्ना? आमच्या भारताच्या स्वातंत्र्य लढ्याक 75 वर्सां जाल्यात, गोंय मुक्तीक 60 वर्सां जाल्यात. अशा वेळार गोंयचें अस्तित्व धोक्यान आयलां काय कितें? आनी हो प्रश्न आमी सगळे विचार करतात काय कितें? आमच्या म्हारेस्तांनी त्या संदर्भात मतां दिल्लीं आसात. आमी ह्या वेळार घेतात एक ल्हानसो ब्रेक. परत येतले तेन्ना ह्याच विशयाचेर आमी फुडलो चर्चा गोंय साल्वार कशें करप ह्या विशयाचेर चर्चा करपाची आसात. खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोवा अवेकनिंग ह्या विशयाचेर आमी पयले टप्प्यान पळयलें की आमी खंय वतात. हांवें तुमकां म्हणिल्लें तशें आमी कल्चर, जवळ जवळ आमकां कल्चर जाय आशिल्लें कारण आमी ओपिनियन पोल त्याच आदाराचेर जिखिल्ले. पूण ताजे नंतरचो प्रवास ज्या कल्चरा खातीर झगडले तांच्या हातान उरलो ना. आनी ताजे फुडें हालीं तर अशी एक पिळगी आतां आयल्या जी राजकारणान आसा, जी ओपिनियन पोल तांकां खबर ना, तांकां गोंयचो लढो खबर ना, ताका लागून गोंय कशें फुडें व्हरप हें खबर ना. अशे वेळार मनोज कामत जो एक अभ्यासक आसा, अर्थवेवस्थेचो एक जाणकार, प्रिंसिपल, तुजें म्हाका मत जाय की आमी जो अर्थवेवस्थे संदर्भात जी पळय कितें प्रवास करपाक भायर सरल्यात तो बरोबर काय चूक? दोन गजाली आसा. एक म्हणजे अर्थवेवस्थेकडे पळयता आसतना, आणि तुम्ही जशें म्हणलां की कल्चर, गोंयचो कल्चर वीच वी आर लुजींग. सुरवातीक गोंयची अर्थवेवस्था सुद्दां एग्रीकल्चरान सुरू जाली. पण आज जर आमी पळयत, आफ्टर सम 60 years ऑफ गोवाज लिबरेशन, एग्रीकल्चरूय आमी काबार केला आनी गोंयचें कल्चरूय काबार केला. सो इन बोथ दी सेन्सीस आय थिंक वी आर एट एन लॉस. आता इकॉनॉमिक मॉडल जो आता आमी यूज करतात, द मॉडल इज व्हेरी सिंपल. बॅग अँड स्पेंड. देर इज नो क्वेश्चन ऑर नो सिरियस थिंकींग, कसलोच विचार ना. एक पर्स्पेक्टीव दिवपाक, म्हणजे आपण खर्च कसो करतलो आणि आपले इन्कम सोर्सीस आपण कशे वाडयतलो. आज लोकल सेल्फ गव्हर्नन्स बॉडीज जे आमी म्हणटात, दे हॅव बिकम एब्सोल्युटली ऑर 100% डिपेंडंट. एकूय इंडिपेंडंट. जेन्ना आमी ऑटोनॉमस लोकल सेल्फ गव्हर्नन्स बॉडीज म्हणटात जाल्यार ते ऑटोनॉमस जर आसूंक जाय जाल्यार फायनान्शियल ऑटोनॉमी तांचे कडेन आसूंक जाय आशिल्ली. पण तेच जर प्रत्येक वेळाचेर सरकारा कडेन भीक मागता, आनी सरकार जर केंद्र सरकारा कडेन भीक मागता, आनी केंद्र सरकार तुका हक्काचे ग्रांट दिनासतना जर तुका फक्त लोन्स दिता विच आर रिपेबल, देन वी आर रियली इंटू 40,000 crore डेट. बट ताच्या परस एक वर्स कंडिशन गोंयान आसा, ती म्हणजे अंडर एस्टिमेशन ऑफ डेट, अंडर एस्टिमेशन ऑफ एक्सपेंडिचर, आणि अंडर एस्टिमेशन ऑफ युअर अँड ओवर एस्टिमेशन ऑफ युअर एस्टिमेट्स. म्हणजे ज्या वेळाचेर कोवीड जेन्ना चालू आशिल्लें, तुमकां एक एग्जाम्पल दिवन सांगता. गेल्या वर्सा कोवीड आशिल्ले, सबंद जागतीक पातळीचेर मंदी आशिल्ली, तेन्ना सरकारान सांगलें बजेटान की आमी 12% ग्रोथ दितले. आतां 12% ग्रोथ कशी तुमी दितले? जादू करून दितले? प्रत्यक्षान ती ग्रोथ 1.6% आयली. म्हणजे तुमचे एस्टिमेशन कितले चुकले? सो वेर इज द थिंकिंग? सो देरफॉर आय ऑलवेज आस्क, वेर इज द पर्स्पेक्टीव? तुम्ही जे फिगर्स दितात त्यांना जर रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडिया जर स्वतः म्हणता की युअर फिगर्स आर इन्फ्लेटेड अँड यू आर ट्राईंग टू विंडो ड्रेस युअर बजेट. मनोज बाबा, हांव तुजे कडेन येता. म्हाका ह्या प्रश्नाचेर मनोज बाबा कडल्यान मतां आवडटली समजून घेवपाक. तूं चेंबर ऑफ कॉमर्सान पळयलां, प्रत्यक्ष तुजे कडेन संबंध आयला. तूं बजेट ठरयता आसतना सरकारान चेंबर ऑफ कॉमर्सा कडेन डिस्कस करपाक जाय. हाका हांव मनोज सांगता तें एब्सोल्युटली हांव ताचे कडेन सहमत आसा. पूण हाका कारण कितें? पांगरून पळयनासतना पांय पसरपाचें, डोल्स दिवप, नंबर ऑफ डोल्स दिवप. अरे इन्कम खंय आसा तुमकां? मागीर फ्रीबीज, मागीर गव्हर्मेंट जॉब्स. तुमी जर पळयत गोवा स्टेटहूड जालें पळय तेन्ना पळय जितले मेजॉरिटी गव्हर्मेंट रिक्रुटमेंट जाल्लो इन दीस नाव 3-4 years, ऑल दोज पीपल आर गोइंग टू रिटायर. सो तांचें पेन्शन चालू जातलें. ऑलरेडी इट हॅज स्टार्टेड. Around the age that they joined Goa government at that time, their pension will start now. So our salary bill of Goa government is going to go up multiple fold. हें आसतना आमी आनी हांगा गव्हर्मेंट जॉब दिता, खंयचे येतले? आतां गव्हर्मेंट कितें करता? एक्सपेन्स वाडयता. तुमकां पॉलिटिक्सा खातीर, सोशल स्किमी खातीर करपाक जाय, नो प्रॉब्लम. पॅरलली यू लूक एट आपलो इन्कम कसो वाडोवपाचो न्ही. जेन्ना कोणें आपलो धंदो चलयता पळय, खर्चाक जर गत्यंतर ना जाल्यार तुमचो इन्कम वाडोवपाक जाय. इन्कम वाडोवप कसो? by way of your revenue generation, by way of increased revenues from GST or all these tax collections. जर ते increased tax collection करपाक जाय जाल्यार तुजे इंडस्ट्री येवपाक जाय गोंयान.
इकॉनॉमी वाडपाक जाय. पूण ताका तुवें तुम्ही support म्हणटा करता. तुवें म्हणटा तशें तूं इंडस्ट्री आड म्हणटा, अभिजीत ऑपोज करता. अभिजीत No, that is what I would like to say. With all due respect, हांव तुमी सांगता पळय तें बरोबर आसा. फुडल्या पिढ्यांचें आमी जरूर केअर घेवपाक जाय. वी हॅव टू टेक केअर ऑफ अवर एनवायरमेंट, वॉटर, ऑल दीस थिंग्स. बट एट द सेम टायम वी हॅव टू ऑल्सो सर्वायव. It has to be a balanced growth. It has to be a balanced growth. We cannot say no, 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 no to everything because we can't go back to agriculture. Going by your thought process, आमच्या जनरेशनांनी किंवा आमच्या फुडल्या भुरग्यांनी फक्त शेतीच करपाची. Are they not supposed to develop like rest of the world? ताका यो नाजाल्यार कितें भुरग्यांनी मरपाचें हें तुमकां जाय. भुरग्यांनी मरपाचें तुमी जें सांगता पळय ही वाट सरळ एक्सटिंक्शन ऑफ ह्युमन स्पिशीज. हें हांव सांगना, युनायटेड नेशन्स सेक्रेटरी जनरल सांगता आमकां मनशाची जात साल्वार करूंक जाय जाल्यार आमचे मूळ निवासी ट्रायबल लोक आसात तांकां फॉलो करात सगळे. कोण आयकता? कोणान हें आयकूंक सुद्दां नासतलें पूण हें UN सेक्रेटरी जनरल सांगता. आनी हांव सांगता ना पूण अभिजीत बाब म्हाका एक सांग तुका मायनींग नाका. आय एम नाव डेविल्स एडवोकेट. तुका मायनींग नाका, तुका इंडस्ट्री नाका, तुका शेतां पुरयल्ली नाकात, तुका कितें करप? आन्सर दिता. मायनींग नाका म्हणटा पळय म्हजे आनी तुजे जनरेशनांत 50 ते 100 जनरेशनाचे आयर्न ओर काडून विकलें. डू वी हॅव द रायट आमच्या भुरग्यांक चोरपाक? 1-2 जनरेशन 50 जनरेशन आमी चोरले मरे. आमकां सगळ्याक हँग करूंक जाय. वी आर ऑल रॉबर्स. आमचे जनरेशन आसा पळय आमी चोर. आमी भुरग्याचे फुडार आसा पळय भुरग्यांक चोरतात. गरीब लोक जे आसात जे आतां आमचे गरीब लोकांचे कोण चित्ता आयज गोंयांत हांव एक्सेप्ट करिना. हांव स्वताक चोर घर म्हणूंक सोदिना. तुम्ही चोर म्हणटात तुमच्या तुम्ही म्हणात. कित्याक वॉट हॅपन्स इज ट्रायबल कशें रावंक वचप हे राजावाचें उलोवप. इज दीस द प्रोसेस ऑफ थॉटफुलनेस which can be acceptable? What he is saying is that आमी सगळ्यांनी ट्रायबल कशें रावप. अरे आतां जाल्यार एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन कित्याक जाय? एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन जाय कित्याक? ट्रायबलांक रानान जर रावतले एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन गरज ना. आमकां शिक्षण जाय म्हणटा, डेव्हलपमेंट करपाक जाय, बुद्धी वाडल्या लोकांची. तरी आसतना दिस इज गोइंग टू द थॉट प्रोसेस वेर आर वी टेकिंग अवर कंट्री? I don't think. I will give you. I want to go to Cleo. Cleo, you are a judge. हांव मानता आतां. You find a road. आमकां मदलो वाट जाय. हे पळय हांव तो म्हणटा मायनींग बंद कर. हांव म्हणटा सस्टेनेबल मायनींग. हांव म्हणटा सस्टेनेबल इंडस्ट्री. हांव म्हणटा जमनी सांबाळपा जाय पूण एग्रीकल्चरय जाय. आमकां लोकांक एग्रीकल्चर करपाक नाका म्हणून मायनर लोक विकतात. So see, there will have to be a balance of everything. Like say sometime back, Manoj brought the issue of IIT. I am not opposed to IIT, but I would say if the government puts out openly that this much land we have and we do not have any other land available, I don't think there would be opposition to IIT anywhere. See, the problem with IITs, the problem with the government is that there is a hidden area of government land which is remaining unutilized. So when there is land acquired by the government already and the government is not telling us how much land it has already acquired and is lying vacant, then this problem arises. गोवा अवेकनिंग हो विशय घेवन आमी हांगा वायब्रंट चर्चा करतात आनी ह्या चर्चेच्या आतां फुडल्या मोडणार आमी पावत तेन्ना आमी राधारावा कडेन डायरेक्ट वतात आनी राधाराव ह्या विशयाचेर सामकी तिखट मतां दिता. राधाराव बाब, चर्चा आमी सुरू केल्ली कल्चर, आमी ओपिनियन पोलाक सांगलें की बाबा आमकां वेगळी स्टेट जाय, आमी वेगळी घेतली. ताजे नंतर आमी राष्ट्रीय प्रवाहान गेले. नॅशनल इंटिग्रेशन म्हणून एक सपोज टू बी आतां देशाच्या स्वातंत्र्याक 75 वर्सां जातात म्हणून आमी डिस्कशन करतात. गोंय वाचून उरतलें काय कितें हो प्रश्न. कल्चरय ना, एज्युकेशनय ना, कांय ना. कितें आमी खंय वतात? What happens is, I suppose this what is happening now is part of society throughout the world. You see, as society advances, things keep on changing. Now, but then normally the local people determine how much is to be changed and how far it is to be changed. But what is happening in Goa is that we Goans, the native Goans, Nis Goenkas as we call ourselves, are no longer in control of our destiny. So things are happening much against our wishes. Everybody is complaining. And I think there is little we can do about it. The fact remains that Goa evolved a syncretic culture because of some 400 and odd years of Portuguese rule. And when the rest of the world looks at Goa, they look at it from that point of view.
You see, if you take away the Portuguese interlude, there's no difference between Goa and Karwar or Goa and Malwan. Goa would just be another piece of the Konkan coast. Today, the whole of India comes here precisely because we have evolved differently as a cultural group. पण राधा आमची जी पळय मायनॉरिटी कम्युनिटी जाका आमी सदांच म्हणटात गोंयचो एक इंद्रधनुश्य कॅथलीक कम्युनिटीक लागून जाला तो गोंय सोडून वचपाक लागला अशे तरेची चित्रां. No, it is unfortunately the fact that the Catholic community today feels completely alienated. They don't see that there is a future for them here. I, as a person who has grown up here, I can see that today hardly any Catholics are in government jobs. And my feeling is that they are not taken in. My feeling, clear, observed feeling is the government doesn't employ Catholics. म्हाका एक सांग, गव्हर्नमेंटान सदांच कॅथलीक आहात. Nah, you come with me to any government offices now. But politicians, the people who recruit, are the decision makers are always Catholics. Baba, all the decisions are taken by the minister. The Goa Medical College is full of Sattari. Do you think they are decided by the government? You just go and check how many people are there. You don't tell me all that. The factual position is ministers sit and ministers decide who should be employed. So with this sort of a position, of course some Catholics are no longer interested in government jobs because working abroad they earn much more. That is also a fact. But you take the police force, you take the armed forces, 91% of officers in the armed forces from Goa are Catholics. Police force 91% are Hindus. Why? When Goans Catholics employ, they are not selected. पण तांकां काम करपाचें ना, काम करपाचें ना. राधा आमी जाणात गोंय मुक्त जावन फुडल्या 25 वर्सांत कॅथलिक्सांक पोलीस जॉब्स नाका आशिल्ले. आतां तांकां जाय आसत. No, it is not like that. Dandiya police कोणा नाका. हय. But we have qualified people who are willing to be PSIs. Why not? If I don't want to be, you don't want to be a class 4 employee. Don't take them as class 4. But if there are qualified people willing to be PSI, take them in, man. येस. नायक बाब तूं हाजेर एक कितें कमेंट दिवंक शकता ह्या विशयाचेर? आमकां खरेंच आमी आमचो मायनॉरिटी कम्युनिटी ज्या मायनॉरिटी कम्युनिटीन गोंयचो पळय जो एक आकार, गोंयची पळय एक रचना, गोंयची पळय एक गोंयचो हांव म्हणटा एक इंद्रधनुश्य. गोंयांत कॅथलीक नाशिल्लो जाल्यार हो इंद्रधनुश्य पूर्ण जावपाचो न्ही. गोंयची समाज आनी गोंयचे पळय ब्रँड निर्माण जावपाक कॅथलीक समाजाचें भरपूर योगदान आसा. त्या कॅथलीक समाजाक आमी एलिनेट करतात. त्या कॅथलीक समाजाक आमी एलिनेट करिना, पूण त्या कॅथलीक समाजाक दिसता की तांकां एलिनेट केल्या म्हणून. हें हांव बऱ्या म्हज्या फ्रेंडा कडेन उलयलां, मोठे ल्हान रस्त्या वयले सगळे ते म्हणटात ना आमकां गव्हर्मेंट हें करिना. राधान सांगलां पळय तेच फिलींग तांचें आसा. पूण हें फिलींग कित्याक आसा तें हांव नकळो. तांकां फॅक्च्युअल फिगर्सूय प्रोवायड केल्ली ना. राजाराव क्रिस्टियन्साक चड खबर आसतली बिकॉज इज अ लर्नेड पर्सन सगळे. तातूंत तो पळय सांगता PSI आतां कितलेशेच हांवें कॅथलीक नांवां आयकल्लीं आसा. ऑफकोर्स आय कॅनॉट टेल देम ऑन ऑफ द हँड. पूण केन्ना वाचलें जाल्यार कोणाचीय नांवां येता. तातूंत हिंदू आसता, क्रिश्चन आसता, मुस्लीम आसता, म्हणजे त्या प्रपोर्शनान. पूण आय डोंट थिंक दे आर पूण तरी सुद्दां द फिलींग इज देर एमोंग ऑल द कॅथलीक ऑल प्रॅक्टिकली एक्सेप्ट क्लिओफात बाब आनी एक अशें सामकें हातार सामकें. आतां ती फिलींग येवंक जायना न्हय. जशी आतां सद्याच्या परिस्थितीन मायनॉरिटी कम्युनिटी सगळ्याक ऑल दिसता दे आर बींग पर्सिक्युटेड. पूण हांव कितें म्हणटा दे मे नॉट बी ऑल्सो, पूण फिलींग आसा. आतां ती कित्याक लागून फिलींग आसा आनी इन वॉट वे वी कॅन डू दॅट. No, just one moment. See what happens. This feeling was not there when Congress was ruling. I am always anti-Congress. But the Congress somehow, the Catholics also had ministers in Congress. They identified to some extent with the Congress. And this feeling of discrimination wasn't there. They may not get jobs and all. But now what is happening with the BJP coming to power, this feeling has become stronger. Yankani amkani chance na, am Bharodita. This is the feeling. Raju has said and put it very nicely that the Catholic community has provided a new dimension to the state. Radha has given a view, our Arun Bab has also said that, and then that feeling is there. Now I would say it is also the responsibility of the majority community to see that such a feeling is not there. Minority, by the very fact that they are less in numbers, will form that opinion. So it is the responsibility of the majority community to take them along. अभिजित तुझे कडेन हांव परत वता. तुजे सगळे जे पळय मुवमेंट्स आहात न्ही रस्त्याचेर तुवें जी आंदोलनां केल्यां ती कॅथलीक समाजाक घेवन केल्या. ती मागीर 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स धर, मायनिंगा संदर्भात घे किंवा वेगवेगळे जी पळय आंदोलनां जालीं साश्टीन भितर
साश्टीन भितर हांव पळयतां फाटल्या एक 15-20 वर्सां एक असंतोशाचें ल्हार व्हांवता. हो असंतोश फक्त पर्यावरणाक लागून आसा काय ते म्हणटात ते भितरल्यान तांकां एक एलिनेट जातात, भितरल्यान ते मायनॉरिटी जातात, भितरल्यान तांकां पेल्यान उडोवपाचो प्रयत्न जाता आनी भितरल्यान ते मेजॉरिटी कम्युनिटी येद्या मोठ्या प्रमाणाचेर भायल्यान येता ते भरसून वतले म्हण ते भितात. हें कितें? पयलो तुमचो प्रश्न आसलो रिगार्डींग आमचे जे एजिटेशन्स आसात, पूण ते साश्टीनूच नात. पेडणे साकून काणकोण, सत्तरी, मेलावली पळयात, खंयी पळयात, हिंदू कॅथलीक सगळे एजिटेट करतात. कित्याक सगल्यांक अशें दिसून आयलां की आपल्यालें जें आशिल्लें गांवपण कितें आसा तें सगळें सोंपता. आनी सो पूण अभिजीत बाब, हें म्हाका ह्या निश्कर्शाचेर येवपाचें कारण एकच. तूं पेडण्यातली किंवा दिवचलची ग्रामसभा घे आनी साश्टींतली ग्रामसभा घे. ग्रामसभा साश्टीन पळय जी पळय उचांबळीत असंतोश पळय व्यक्त करता ती गोंयान खंयच व्यक्त करना. हातूंतल्यान also has a role to play. Church also has a has a big role to play in these agitations. येस येस येस. सो ओके, सो आतां एजिटेशन्स जे आसात ते साश्टी जातात आनी कॅथलिक्साचो तातूंत कितें हें आसा. म्हजें अंडरस्टँडींग की कॅथलिक्साक गोंयच्यान एलिनेट 100% केल्यात आनी एक ह्या भशेन दिसता की आमकां हांगा कांयच उरलें ना. हाजी कारणां खूब, पूण एक सोशियोलॉजी नाही हातून भितर अर्थकारण येता काय म्हणटा हांव. कारण आमी चर्चा अर्थकारणांतल्यान सुरू केल्ली. अर्थकारण आनी पॉलिटिक्स हे दोनूय हातान हात घालून वता. राजकीय निर्णय जायनात. एक अशी इंडस्ट्री येता आतां पळय मायनिंग 57 मिलियन टन्स एक्सपोर्ट. अरे तकले वयल्यान उदक गेलें. ताका लागपी ट्रक ड्रायव्हर आमचे कडेन नाशिल्ले, ताका लागपी ट्रक आमचे कडेन नाशिल्ले, ताका लागपी एकूण इन्फ्रास्ट्रक्चर ते ना. सगळे हजारांनी लोक भितर आयले. 57 मिलियन टन्स ही पळय चायनाची भूक पूर्ण करपाक. एक हें आसा की एक सोसायटीक, एक नेशनाक जेनोसायड करून मारपा परस सेकंड स्टेप इज टू फोर्स देम टू मायग्रेट आउट. सो गोंयच्यान जे कॅथलीक भायर गेले, इट इज नेक्स्ट टू जेनोसायड. इट इज नेक्स्ट टू जेनोसायड. आनी हाजी कारणां खूब, पूण एक कल्चरल कारण सांगता की कोंकणी रोमीत आसूं जाय आसली. ही थोड्या लोकांनी कोंकणी देवनागरी करून कॅथलीक जेन्ना आवय बापूय भुरग्याक शाळेन बूक घेवन शिकोवपा बसता आपली भास कोंकणी, आनी ताज्यान ते कांय करूंक जायना, तेन्ना तो गोंय सोडून वतलोच. अभिजीत बाब, हे तूं मातसो इल्लो चड विपर्यास करता अशें म्हाका दिसता. इतल्या खातीर कारण नवो भुरगो जो कॅथलीक कोंकणी शिकला तो देवनागरी बरो वाचता. I fully agree with what Prabhudesai says and disagree with what Rajiv says. म्हाका कोंकणी जायत वाचूं येतलें, म्हाका फ्रेंच वाचूं येतलें, बट दॅट इज नॉट द वे आय हॅव बीन ब्रॉट अप. आमचें कोंकणी सदांच रोमी स्क्रिप्टान. लिसन ना लिसन, तूं संपयता. ना आमचें संपोना, तुमी संपयतात. तुमी मराठी वाडे आमचें. नो यू डोंट टेल मी दॅट. नाव let me complete. He may be 25 or 30. Konkani has been kept alive by the Catholics through Roman script. This is the reality. When I kare Baba, let me, Rajiv, listen to me now. Let me complete first. See, fact is, our Ladaini, our Mass, all our liturgy, everything is in Roman script, as much as yours is in Marathi. So if you are protecting your Marathi language, because if it is the language of culture, a language of your religion, by giving Marathi a special status, as much Konkani in Roman script is our language, give it some protection. Listen, don't complete. I'll complete. No, let me complete. I had moved an amendment to the Official Language Act, Bill number 3 of 1993. And by my amendment, I had only said that Konkani in Roman script shall be treated as par with Marathi. Let Konkani in Devanagari be. But you give the Konkani in Roman script, the same status is you are given to Marathi. Why was it not done? बाई पळय, तो आतां म्हणटे बरोबर, पूण पत्र व्यवहार रोमींतल्यान येवपा नाका. हांव म्हणटा मागणी मान्य, फक्त एक भावनीक मागणी म्हणून मान्य करप. सरकाराक पत्र धाड, मोहीम सुरू करात न्ही, शिक्षण सुरू करात, तातूंत भितर बरी साहित्य काडात, मॅगझिन्स येवपा जाय. हे हाजे कडेन तूं कसो पळयता? हे पॉलिटिकल क्वेश्चन न्ही, वो हांव तुका कल्चरल क्वेश्चन करता. बाई आणि राधा आर ऑलवेज एट लॉगरेट्स. अरे शेजारी जाऊ नये, दोघी जण माजोर्डेकार. इश्ट आसूनय तांचे मदीं ऑफकोर्स. पूण म्हाका दिसता आमी भाशे कडेन दुर्लक्ष करतात. स्क्रिप्ट इज सेकंडरी. फक्त गोंयांत पळयलें जाल्यार आमी जे थोडे लोक कोंकणी कितले आसात, 15 लाख गोंयकार आसात.
पूण 15 लाखांतले 8 लाख गोंयकार उरिल्ले सगळे गोंया भायल्यान आयिल्ले, पूण आमी धरया ते आतां गोंयकार जाल्यात आनी शाळेंत वतात आनी कोंकणी शिकतात. कित्याक हांव जाणा कितलींशींच भुरगीं जीं भायल्यान आयिल्लीं आसात असलीच कोंकणी बरयतात आनी वाचतात आनी उलयतात. म्हाका जाय आज आमी जेन्ना मुखार वतले तेन्ना रोमीक स्पेशल किंवा इक्वल स्टेटस देवनागरीक दिलो तसो दिवप काय ना? पळय आमी एक लोकां मदीं एक गैरसमज आसा आनी मिसअंडरस्टँडींग आनी मिसगिविंग्स आसात आनी मिसगायड करतात लोकांक. जेन्ना आमी एज्युकेशन चालू आशिल्लें भाशे खातीर तेन्ना तुका दिसता आमी स्क्रिप्टाचो इश्यू डिस्कसच केलो ना. डॉक्टर विली डिसुजा आशिल्लो, आमची माथानी आशिल्लो आनी सगळे आमी झगडटाले आनी झगडटना जेन्ना जेन्ना स्क्रिप्टाचो विशय येतालो वी नेवर पुश्ड इट अंडर कार्पेट. आमी ताजेर डिस्कशन केलां आनी डॉक्टर विली डिसुजा तर सामको ऑफ द फर्म ओपिनियन एकच स्क्रिप्ट जाय आनी ती देवनागरी जाय म्हणून. पूण हाजो अर्थ असो न्ही की दुसरी स्क्रिप्ट मारून उडोवया अशें न्ही. म्हणजे दुसरे जो कोण रोमीन स्क्रिप्टान बरयता लेट अस रिस्पेक्ट इट. आतां आमी खंयची आमची भाशा फुडल्या 10 वर्सांन जर ओपिनियन पोल घेत जाल्यार खंयची वेगळीच भाशा गोंयची भाशा जावंक शकता. कारण आतां कन्नड सुद्दां लोकांनी मागणी केल्या कन्नड भाशा गोंयची राजभाशा जावची म्हणून. सो ह्या संकटाचेर आमी कशें मात करतले? फुडल्या कांय वर्सान गोंय आमचें राखून उरतलें आनी ताजे खातीर आमी कितें उपाय घेवपाक जाय ह्या प्रश्नाचेर आमी चर्चा करपाचे आहात. पूण ताजे पयलीं घेतात एक ल्हानसो ब्रेक. तुमी खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोवा अवेकनिंग हो विशय देशाच्या 75व्या मुक्ती दिसा उपरांत जे पळय कितें घडामोडी घडल्यात आनी गोंय आमचें खंय वता ह्या अनुशंगान आमी चर्चा करीत आसात आनी खूब वायब्रंट मतां मुखार आयल्यात. आनी ह्या चर्चेक हांव निमाणे कडेन हांव सगळ्यां कडेन मागतां की ताणें थोडे भितर ताजो ह्या चर्चेचो अप्रोच आनी फुडें तांकां कशें अभिप्रेत आसा तांच्या क्षेत्रांत कशें मुखार वचप. फॉर एग्जाम्पल मनोज तुवें सुरू करचें विथ इकॉनॉमी. एक सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट पाथ आमकां ले डावन करचो पडटलो. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें? जशें आतां एक आमी आतां सर्रास एक नॅगेटीव कमेंट आयकता लोकांचो. म्हणजे कितें कितें बरें करपाक गेल्यार एनजीओ इंडस्ट्री जाल्या आनी एनजीओ इज कमिंग अप अँड ओपोजींग एवरीथींग. तुमकां जर इंडस्ट्री नाका, तुमकां एज्युकेशन नाका, अशा पद्दतीचे जो विचार आयला. सो इन केस दे आर नॉट इंटरेस्टेड टू कॅरी फॉरवर्ड एन इकॉनॉमीक अजेंडा वीच इज लेड डावन बाय द गव्हर्मेंट, एनजीओ शूड कम अप विथ वन प्लॅन. दीस इज द प्लॅन. ह्या प्लॅना बरोबर तूं चल. डायरेक्ट तूं काश्टी मार आनी जंगलान राव अशें जर म्हाका जर सांगलें जाल्यार हांव तें करपाक तयार ना. यू हॅव टू गिव मी एन इकॉनॉमीक प्लॅन. फक्त आमी एनवायरमेंट होच विशय जर करपाक गेले जाल्यार इंडस्ट्री वील नॉट सस्टेन. गोंयान ऑलरेडी इंडस्ट्रीचे डिजनरेशन जावपाक लागलां. आशिल्ले इन्वेस्टमेंट लोक काडपाक लागल्या आनी लाँग टर्म जर आमकां सस्टेन जर करपाक जाय जाल्यार प्युअरली एग्रीकल्चर हो दीस इज एन युटोपियन आयडिया. म्हणजे तो केन्नाच सस्टेन जावचो ना. वी नीड टू अंडरस्टँड एग्रीकल्चरा बरोबर मॅन्युफॅक्चरींग सॅक्टर, एक स्ट्रॉंग सर्वीस सॅक्टराक गोंयाक खरेंच सर्वीस सॅक्टराची गरज आहा. जो पर्यंत हें जावचें ना तो पर्यंत गोंयकारांचो इकॉनॉमीक इंट्रस्ट वाडचो ना. सस्टेनेबल तुवें मान्य करता सस्टेनेबल जाय आनी सस्टेनेबल स्वयंपोशक विकास जातलो जाल्यार पूण मागीर पर्यावरण उद्योग मायनींग इकॉनॉमी हाणें हातांत घालून काम हाचो अर्थ 50-50% केन्नाच जावचें ना. सारकें. इट इज क्वायट बट नॅचरल की इंडस्ट्री कॉमर्स आनी बिझनसाक तुवें एक रायट हँड मातसो दिवचो. हें अशें आसा की आमकां केकी जाय आनी आमकां केक खावपाकय जाय अशें जावपाचें ना. आमी शिकिल्ले लोकांक समजना, पूण अशिक्षीत सादे जे लोक गांवांत आसा शेतकार, ट्रायबल, फिशरमॅन, ते सरळ सांगतात आन्सर सोंपो आसा 3 उतरांनी. शेत आसा तें शेत, बाट आसा तें बाट, रान आसा तें रान आनी गांव आसा तो गांव. जालें, प्रॉब्लेम सगलो सॉल्व. क्लायमेट चेंज आसूं, इक्वॉलिटी आसूं, सगळें सॉल्व. समजून घेयात आमची गोंयची कल्चर आसा पळय, कल्चर अस्मिताय खंयच्यान येता? इकॉनॉमींतल्यान येता आनी जमनींतल्यान येता. इकॉनॉमींतल्यान येता. जो कल्चर आमी सगळे सोदतात आतां काबार जाता म्हूण तो आमचे इकॉनॉमीक सिस्टमांतल्यान आयिल्लो. गोंयांत भरभराट आसली, एबंडन्स, न्हंये तितलें नुस्तें, सगळे कडेन फळां सगळें भरपूर. आयज कितें जालां? स्कॅरसिटी कोणाकूच कांय ना. कित्याक हाजें कारण की आमची जी इकॉनॉमीक सिस्टम आसा ती फेल जाल्या. आनी हें जाता तितले बेगीन आमी समजून घेवपाक जाय की ही इकॉनॉमीक सिस्टम आमी भायर मारून सस्टेनेबल इकॉनॉमीक सिस्टम जी ट्रेडिशनल. गोंयांत आमचें गांवपण आसा, जमीन कॉमन्स आसली, प्रायवेट जमनी जाल्यो, आयज प्रॉफिटां आमी पुसतात. हें सारकें? मुखाल्ली वाट सामकी सोंपी आसा. आमच्या दोळ्या मुखार वाट क्लियर आसा की शेत आसा तें शेत, भाट आसा तें भाट, रान आसा तें रान, गांव आसा तें गांव. तुमी हें करात
उरिल्ले मागीर नेक्स्ट स्टेप कितें करपा तें ऑटोमॅटीक येतलें. गोंयांत म्हाका दिसता सगळ्यांत चड वी आर लुजींग इज कंपॅशन. आमी एक गोंयकार गोंय भायले म्हणटात किंवा हे घाटी आमी गोंयकार, ही जी भावना आसा न्ही, म्हाका जाल्यार दिसता जो गोंयचेर मोग करता आनी गोंयचेर बरी येवजिता तो गोंयकार. मागीर तो गोंयकार पसून जर आसलो आनी गोंयची पाड घालता जायत तो गोंयकार म्हणपाक म्हाका लज दिसतली. आतां गोंयांत जे जे मेजर प्रकल्प येतात ते आमचे मिनिस्टर हाडटात ना, ते भायल्यान आमचेर थापतात. आनी हांगा कोणाक कोण आसा आमचे हे चलोवपी, तर जे ब्युरोक्रेट्स आसात ते भायल्यान धाडिल्ले. तांकां गोंय विशीं कांयच खबर ना. तांकां गोंयचे कोमुंदरी म्हूण खबर ना, गोंयचे गांवकारी खबर ना. म्हाका जाल्यार दिसता की आमी थोडोसो, हांव अभिजिता कडेन मातसो सहमत जाता ह्या बाबतींत, की थोडेशे आमी फाटीं वचून आमची गांवकारी जी सिस्टम आशिल्ली, जी पुर्तुगेजांनी सांबाळून दवरली कोमुंदादी म्हणून, ती कोमुंदादीची आमी वाट लायल्या. आमी खंयचे खंयचे कायदे हाडटात आनी कोमुंदाची जमीन सगळी काबार केल्या. एका अर्थान कोमुंदादी काबार केल्यो, दुसऱ्या अर्थान पंचायत सिस्टम म्हणून हाडली, 73rd अमेंडमेंट म्हणून हाडलो, तें इम्प्लिमेंट केलें ना, पंचायतीच काबार करून उडयल्यो. सो आमकां जी पळय वाट तुमी म्हणटा जी फेडरल सिस्टम म्हणिल्ली, तेन्ना राज्यांक खूब अधिकार मेळपाक जाय आशिल्ले. तांच्या विकासाचो, तांच्या अर्थवेवस्था उबारपाचो, ती जायना. मनोज बाब, हय, आमी जेन्ना ओपिनियन पोल केलो, आमी जेन्ना घटक राज्य मागलें, तेन्ना आमी म्हजे तरी तकलेंत किंवा म्हजे बरोबरची जे आशिल्ले तांचे तकलें आशिल्लें की गोंय हें ल्हान राज्य आसतलें, इजी टू मॅनेज. आनी आमकां दिसतालें कितें एकमेकाक सगळें वळखतात, कोण कोणा कडेन ब्रायब मागतलो म्हणून आमकां गोंयकारूच आमचें राज्य करपी जाय आशिल्लें. दुर्दैवान आमी जांच्या हातांत राज्य चलोवपाक दिलां तांच्या आतां आमी मता बरोबर आमची शेणीय दिल्या. आय थिंक आमी परत परत घुवन थंयच येता. म्हजें फक्त एकूच मागणें विथ ऑल द पीपल हू आर ओपोजींग दीस इंडस्ट्रीज ऑर डेव्हलपमेंट, उलयता आसतना कानूय उक्ते दवरात. प्लीज लिसन टू वॉट द इंडस्ट्री हॅज टू से. फॉर एग्जाम्पल हांव तुमकां सांगता, आज इंडस्ट्रीन किंवा गव्हर्मेंटान एग्रीकल्चराकूय इंडस्ट्री स्टेटस दिला. इंडस्ट्री स्टेटस दिला म्हणजे कितें, सबसिडी मेळटा, गव्हर्मेंटूय तातूंत पयशे घालता फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर. तशेंच गव्हर्मेंट गिव्स वॉट एवर हेल्प फॉर मॅन्युफॅक्चरींग सेक्टर ऑल्सो. So if the mainstream manufacturing industry, service industry, tourism industry is ready to accept agriculture as a part of the industry, shouldn't the such people who think that there should be no development, they should also listen to us? That is exactly what we are saying. And it has to be a mutual thing. It has to be, I agree partially with what you are saying, but we cannot go back to the Stone Age. आमकां डेव्हलपमेंट पळोवचो पडटलो, देशाचो आमच्या भुरग्यांचो फुडार पळोवचो पडटलो. वी हॅव टू टेक केअर ऑफ कार्बन फुटप्रिंट, पोल्युशन, एनवायरमेंट, सगळें बरोबर आसा. अँड आय डोंट थिंक दॅट इंडस्ट्री, आय एम टॉकिंग इन जनरल, ब्लेटंटली कोण हाच्या अगेन्स्ट आसा. पूण कितें आसा, खंयचोय डेव्हलपमेंट आयलो झेंडे घेवन उबे रावन बंद करप, ही मेंटॅलिटी बंद जावपाक जाय. म्हणजे ओके तुमी येयात, सीट अक्रॉस द टेबल, डिस्कस, तें ना. फाल्यां जर कोण हॉटेल बांदता, बंद कर. ना पूण मनोज बाब, हांव अशें म्हणटा की कोणें सांगलां की ते डिस्कस करपाक तयार नात. डिस्कस करपाक एक गव्हर्मेंटा कडेन अशें कित्याक खातें आसचें न्ही की जेन्ना जेन्ना अशे तरेचे व्हडले प्रकल्प किंवा इंडस्ट्री येता, दोगूय जाणां लागीं बसून एक मदलो वेआउट काडप. तातूंत प्रॉब्लेम कितें जाणा राजूभाई, आतां जालां कितें सगळे कडेन, आतां समजा एक डेव्हलपमेंट येता, शेवट पर्यंत राव, सगळ्यांक खबर आसा थंय डेव्हलपमेंट येता, प्लॅन घाल्या, प्लॅन अप्रूव केल्या, लायसन्स मेळ्ळा, सगळें मेळ्ळा. जेन्ना पळय तो मनीस इंडस्ट्रियलिस्ट तो हॉटेल पयशे घालूंक वता आनी बांदपाक वता, तेन्ना एजिटेशनां करप, म्हणजे तेन्ना सेटलमेंट बरो जाता. दॅट इज एक्झॅक्टली वॉट इज हॅपनिंग अनफॉर्च्युनेटली. As I look at it, I have said in the first round that we can't stop other citizens from settling down in our state. But at the same time, I find that our politics, our governments, our elections are all fought around land. Whether we like it or not, land has become the biggest issue. The other big issue, at least in the last elections, has been the so-called outsider element, which we have also discussed today. We are a small state. We are getting overwhelmed, both in terms of land, in terms of the influx coming from the other state. Just now, Bai said that we have to, those people who come here and help Goans should be treated as Goans, 100%. Because migration is always a result from urbanization. The entire Goa is getting urbanized. And once the entire Goa gets urbanized, migration is bound to come in. So as a small state, it may have to be our responsibility, and maybe everybody has to get together and find out
what is this way about seeing to it that we don't get overwhelmed. Like whenever we talk of employment, we always say our people are working in Karnataka, our people are working in Maharashtra. They have the capacity to take our people, but we may not have the capacity to take a outsider element. I think so. Our ancestors have left us with agricultural land and with fishing. Why don't we go back in a fun way, in a fun element where we involve children in the terms of education, right from 11th standard, 12th standard, graduation level, into like fishing, into the agriculture, into farming, because this is very important. Another important thing is skilled university and skill. Like someone doesn't like to study the normal math science, then you get into, plumbing, you get into electrical. We have to be getting our youth and our children, like go back. Sometimes they say, no, we are always moving ahead, but sometimes we have to go back what our ancestors have kept for us. म्हाका दिसता सगळें पोटा पासून सुरू जाता. सगळ्याची पोटां जाग्यार पडत जाल्यार आमचे क्रिस्तांव भाव पासून जे इंग्लंडाक चड काम करतात ते पासून हांगा धांवून येतले. अरे बाबा, त्या खातीर आमचो एक म्हणजे पयलें करपाचें, हांवें एक स्लोगन आयकल्लें 7-8 वर्सां पयलीं, मिनिमम गव्हर्मेंट मॅक्सिमम गव्हर्नन्सूय ना, गव्हर्मेंट तर वाडत आसा. आमी गोंयचो गव्हर्मेंट पयलो म्हणजे मिनिमायज करूंक जाय. लाखांनी लोक कितें एम्प्लॉयड आसा ते सामके अर्दे करूंक जाय. ते कशें करप ते तज्ञांनी बसून पळोवचें पडटलें. ना, आनी ताजेर एक आनीक उलोवंक जाय. लेट मी कंप्लीट, अदरवायज देर इज नो पॉयंट. दुसरें, देर शूड बी बॅलन्स बिटवीन, अभिजीत बाब सांगला तशें आनी मनोज बाब सांगला तशें, इंडस्ट्री जायच, एग्रीकल्चरूय जाय. आतां इंडस्ट्री जाय, एग्रीकल्चर, हातून IIT म्हणून काडलो पळय प्रश्न. आय हॅव पास फ्रॉम ए इन्स्टिट्यूट कॉल्ड UDCT विच इज मच हायर दॅन IIT. पूण अनफॉर्च्युनेटली UDCTचो कोणूच चीफ मिनिस्टर जालो ना गोंयचो, म्हणून UDCT पूण कोणाकूच खबर ना, कळ्ळें. तर IIT जावन कितें फायदो? लोकांक कल्पना कितें आसा? बरेचशा हांगाच्यान आसत कदाचित, हांगा सगळे बरे लोक आसात. आमचे 100 लोक घेतले जाल्यार 99 लोकांक दिसता की IIT हांगा काडली काय सगळे आपले भुरगे IITक वतले म्हणून. नो, IIT सेंट्रलायज एडमिशन ते क्लियर करूंक जाय. आनी IIT जावन कितें फायदो जावपाचो आसा हांगा? दो आय एम एन एज्युकेटेड पर्सन, IITचो कसलोच फायदो ना. आय बॅक टू डिफर विथ मनोज बाब. नॉर्मली आय एम ऑल्सो फ्रॉम द इंडस्ट्रियल सेक्टर. इंडस्ट्री वाडोवूंकूच जाय आनी त्या खातीर बऱ्यो इंडस्ट्री येवच्यो. फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री, आय बिलोंग टू द फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री. तातूंत जर फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री येत न्हय, आमकां एम्प्लॉयमेंट मेळटलो. तो एम्प्लॉयमेंट पळोवन प्रायवेट हातून एम्प्लॉयमेंट पळोवन आमचे क्रिस्तांव भाव राधाराव सांगता हांव सगळ्यांक आपय म्हणून परत. शेवटी पोटाचो प्रश्न आसा, मागीर सगळे जाग्यार पडटले, एज्युकेशन एंड ऑल दोस. See, what happens is, I think our issue should be looked at it from a historical point of view. You see, in 1940s, the British government has sent to India something called the Cripps Mission. Stafford Cripps. He was asked to partition India, unite India, whatever it was. And he submitted a report saying that India should be a federation with 5 zones, where each community will be in its own majority, and the defense and other things will be with the central government, and each group will then have control on its own affairs. The Muslim League accepted it. The Congress rejected it. The result was partition. If we had something like that, then now Goa would have been part of one zone, and we would be in control of deciding who comes here and who doesn't come here. This was unfortunately missed out in 1944 or so, and then we became a Union of India and Pakistan and India. Now the problem is, my friend here was pointing out, you see, it is not that we are trying to divide. The fact is, India is a union of states. We are not a nation. We are a union of states. Each state is a separate entity by itself. Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Telangana, all these states have very little in common with the Hindi states. But today, we are being told one nation, one flag, one this and one that. Now you are trying to overwhelm us by your numbers, man. You are trying to force your Hindi on us. We have never had anything to do with Hindi. We may be one country, but does it mean that a majority group should come and sit on our heads? This is at some point of time going to create major problems. And one more point, there's no use blaming politicians. I've been a lawyer. For 40 years I sit in the court. I see witnesses coming, taking oath, going in the witness box and lying throughout. In reality, we are dishonest people. I am willing to say it on record. We are dishonest. When it comes to voting, are kon dit te push garage, I think mar. Is that honesty?
Or you refuse money, man. You take money from A, B, C, and then vote the way you want. That is intrinsically we are dishonest. That's why all these problems are here. ओपिनियन पोलार जर कॅथलीक भाव भयणांनी ओपिनियन पोलाक सपोर्ट करूंक ना, आयज गोंय उरचें नासलें आनी गोंयकारपण बी कांयच उरचें नासलें. आज भायले लोक प्रत्येक क्षेत्रांत आज भायले लोक आज दुकानां सुद्दां कोणाची आसा ती काडटा भाड्याक दिता. राजस्थानी लोक आयले ते फार्मासी घातली तेंच्यांनी भुसारी दुकानां घातली, तेंच्यांनी हार्डवेअर शॉपां घातली. फक्त तेंच्यांनी आतां ती बार आनी तावेर्नां चलोवपाची उरल्या. आमी तांकां चान्स दिलो भायल्या लोकांक, कित्याक आमी त्या क्षेत्रांत आमी खंयच गेले ना. आज कार्पेंटराचें काम पळयात, तूं जर एक प्लायवूड जर 1 लाखाचो हाडटलो जाल्यार तेजें तितकेंच बील त्या कार्पेंटराक जाता. कितको फायदेशीर बिझनेस, पूण आमचो कोण ना गोंयकार, गव्हर्नी कोण ना, अशी परिस्थिती आमची जाल्या. ह्या खातीरूच मंत्र्याच्या दारान आमदार दारान लोक गव्हर्मेंट जॉबाक रावता. सगळे भायले लोक गोंयची जमीन घेता आनी आज ही परिस्थिती ताका लागून जाल्या. शेतकरी शेत रोयना, आमी फक्त आंदोलन करतले आनी शेवटी आंदोलन करून सदांच रस्त्यार बसतले. हे लास्टाक ही परिस्थिती जावपा आसा गोंयची. हांवें पुर्तुगेज काळ पळयलो आनी आतां स्वतंत्र गोंयूय पळयलें. एकलोय मुख्यमंत्री म्हाका स्वाभिमान आशिल्लो दिसलो ना. एक लॉ अबायडेड सिटीजन म्हणून मनशान जगचें जाल्यारूच, अशें जाल्यारूच गोंय सुदारतलें. चर्चेच्या निमाणे कडेन आमी आयल्यात. इतली वायब्रंट मतां, वेगवेगळी मतां आयल्यात आनी म्हाका तेंच जाय आशिल्लें. वेगवेगळ्या समाज घटकांतले वेगवेगळ्या विचाराचे लोक एका व्यासपिठार येवप आनी तांणी गोंया बद्दल चिंतप. आतां राधाराव बाबान एक बरो मुद्दो मांडलो, वी आर डिसऑनेस्ट पीपल. हे लक्षात घेयात. प्रत्येकान ह्या प्रश्नाचेर विचार करपाची गरज आसा. आमी गोंय वाचोवपाचें म्हणटात, आमी जमनी विकप ना म्हणटात, आमकां पर्यावरण जाय म्हणटात, आमकां इंडस्ट्री जाय म्हणटात. आमी प्रामाणीक आसात गोंया बद्दल? हो प्रश्न हांव 60 वर्सां नंतर परत विचारता. गोंयच्या मुक्तीच्या वेळार हो प्रश्न आयिल्लो. आमी बरे नागरीक म्हणून आमी वयर आयिल्ले. आमी बाबत कुळां न्हय हें आमचे जे पळय जाणटे आशिल्ले तांणी म्हणिल्लें. मागीर आमी आतां बाबत कुळां कित्याक जाल्यात? आनी राधारावान म्हणलें तशें आमकां एक वेवस्था करची पडटली आमच्यो जमनी राखून दवरपाक, आमचें गोंयकारपण सांबाळपाक, आमच्या लोकांक सांबाळपाक आनी गोंयाक सांबाळपाक. पूण ही वेवस्था निर्माण करूनय जर आमी डिसऑनेस्ट जाले जाल्यार खंय वतले? मांडवीन आमची गोंय घेवन आमकां उडी मारची पडटली. आनी जर डिसऑनेस्ट जाले, अप्रामाणीक जाले जाल्यार फुडल्या 5-10 वर्सांत हें संकट आमच्या तकलेर येवपाचें आसा आनी हें संकट आमच्या तकलेर व्हांवत रावतलें. म्हूण पयली गजाल, गोंय वाचोवपा खातीर प्रामाणीक जावया अशें हांव मागतां. प्रामाणीक जावया आनी काळजांतल्यान म्हणया आमी बाबत कुळां न्हय. ह्याच म्हज्या उतरांतल्यान हांव ही कार्यावळ सोंपयतां. तुमी सगळे हांगा आयले आनी तुमी मोलादीक तुमचो वेळ दिलो आनी तुमची मतां मांडलीं. तुमचे हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी बी हांगा मोठे संख्येन आयल्यात, तुमची मतां उक्तायल्यात. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.